हालेलुया हालेलुया आमचे दोळे आमी दंपया मोगळा बापा हो दीस आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता. तुजे संगी हो करसूं, तुजी उतरां आयकून तुजी उतरां नियाळण, आमकां ती अर्थाभरीत जावन आमकां समजोवच्याक तुज्या पवित्रत्म्याक हो ये पवित्रत्म्या ह्या सेशनाचो तूं कंट्रोल काने. हांगा आसले सर्व इंस्ट्रुमेंटां आनी सर्वांक आमकां बऱ्या रितीन समजोवन हें तुजें उतर, बापाचें उतर, जिजूचें उतर हें आमकां सर्वांक सोंपे परी आमकां समजोवंक तुजी कृपा दिल्या तुवें. त्या खातीर तुका बापा अर्गां दिता. हें मागणें हांव करतां सुम्या जिजूच्या नांवी. आमेन आमेन आमेन. कशी आसात तुमी सगळां? ब्लेस्ड. आमी बरीं आसा म्हणच्योर न्ही, आमी ब्लेस्ड म्हणाचें केदाळाय, कित्याक म्हळ्यार आशिर्वादीत आमी. आमी आशिर्वादीत आसा म्हणाचें. आतां आमी देव म्हळ्यार कितें म्हणून आमी इल्लें शिक्या. देव म्हळ्यार कितें म्हण गोत्त आसा की? देव म्हळ्यार कितें? प्रेज गॉड. देव म्हळ्यार मोग. मोगूत देव. आमचो मोग केला म्हूण आमकां कशी खात्री मेळटा? आमी कशें समजत हांव देवान आमचो मोग केला म्हणून? जिजूक जिजूक संवसारी ताच्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो ताणे. ताचे वरनी पयलें उत्पत्तींत आमकां ताणें आमकां रस्तानंत मनशाक रस्ताना ताच्यात सारक्यासो ताच्यात सुरपायसो आमकां ताणें रसुल्लो. सो उत्पत्ती 1:26 कडयां सिस्टर. आनी देवान म्हणलें आमच्यास रुपासो आनी आमच्यास सारक्यासो मनशाक आमी करोया. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जनवरांचेर, सर रानवट मुनजांतीचेर आनी दर्नीर सरतल्या सर जीवदाळीचेर मनीस अधिकार सोलो. पळया, देवान आमकां देवा बरीत रचला आनी उपरांत कितें ताणें मास्ल्यो जावंक पुरो, सुकणी जावंक पुरो आनी कितेंय रचलां जाल्यार ताचो अधिकार कोणाक दिला? मनशाक दिला. तरी आतां आमी मनशां वयर अधिकार सोलोवन आसा वयगी संवसारान. आमी आमचो अधिकार मनशां वयर सोलोवन आसा. देवाच्या संगतीच्या विरोध आमी वसोवन आसा. त्या खातीर देवाचें उतर स्पश्ट तरान म्हणटा, देवान आमकां ताच्यात सारक्यासो सुरपायसो रचलो आनी सर्व वस्तू आमचे खातीर ताणें रचून आमकां दिल्यो. आमी संवसारांत जियेतना आमचोच एक स्वार्थ म्हणून चिंतांव. आमकां कितें जाय आमी दुसऱ्यांचें पळोवंक वचना, कित्याक आमचो स्वार्थ तितलो आमचो मुखार गेलो. आमी देवाची निजावन देवाच्या उतरांची आमकां वळख आसा जाल्यार त्या उतरांचेर आमी रावोना, देवाच्या मोगा वयर आमी रावोना. देवान आमकां इतलो फस्ट ताणें तेंत आमकां देवाचो कितलो मोग आसा म्हणून आमकां तांदूं कळटा. सगळो संवसारार सगळी वस्तू रचून ताणें उपरांत मनशाक रचलो. कित्याक म्हळ्यार मनशाक खंयचेय कश्ट जावं नजो, हर एक संगत ताणें मनशा खातीर केली.
ताचे उपरांत मुनशाक रचलो पूण मुनीस काले गेले मुनीस पातकांत पडोंक सुरू जाले मुनीस पातकी जावन जियेलो त्या खातीर मुनशाक मुनशानच मरण हाडलें देवान मरण दिवना देवान प्रॉब्लेमां दिवनात देवान हर एका प्रॉब्लेमाक देवाच्या उतरार सोल्युशन दिलां पूण आमी देवाच्या उतराच्या भायर रावून आमी आमचेच ताकी आमी सोल्युशन फायंड आवट करतो उपरांत आमकां पोरणें आसल्यांत मुस्तू नियमां आसलीं पातकांत आदा आनी येव तांणी पातकांत पडल्या उपरांत तांकां येदनाच्या आचेतावन भायर काडलें वयगी येदनाच्या आचेतावन भायर काडल्या उपरांत मागीर मुस्तू ते वर्सां उपरांत मुस्तू काळा उपरांत मनीस अशंत पातकांत जियेतलो आनी मनशानंत मनशांक अधिकार चलचे खातीर थोडीं कानुनां केलीं तेदळा पोरण्या सोल्ल्यांत 613 न्हय सिस्टर 613 कितें नियमां केल्लीं आसलीं ती मनशाक पाळूंक बारी भोंग जातालीं 613 नियमां म्हळ्यार कोणायकी एक चिंतूंक जायना तें आमकां जावचें ना पूण त्या नियमांत एक नियम म्हटल्यार तातूंत तो नियमशास्त्राच्या शिरापांत पडतलो त्या खातीर मागीर मोयजेक देवान 10 उपदेश दिले 10 उपदेशांत त्या टायमार लोक 10 उपदेश पाळूंक कश्ट जाले इवन आमी आतां 10 उपदेश म्हणटा वयगे पूण जिजून आयल्या उपरांत उपदेश दिल्लो दुसरो आसा म्हळ्यार 10 उपदेश आनी नियमशास्त्र सांगाता घालून ताणें जिजून आमकां उपदेश दिल्लो आसा खंयचो उपदेश आसा प्रेज द लॉर्ड वय पूण जॉन 4:7 घे 4:7 मॅथ्यू 22:37 आसतले ना ते 4:7 देवान आमकां मोग करूंक शिकयला वेगळी देवत्व मोग त्या खातीर देवान आमकां शिकयल्लें तें मोगाचें जिजूक आमकां ताणें धाडलें संवसाराक जिजूक ताच्या एकल्याच पुताक आमी कश्टांत पडल्या आमकां ससन जिवीत ना जाल्यार आमी पातकांत तावन सुटोवंक जावचें नातलें मनशा वरवीं कोणेंय कालें सदन केल्यार आमी सर्गागेची वाट म्हणली आमकां गुंतून नातली कित्याक म्हळ्यार त्या पातकाच्या बॉक्सांत नातल्लें त्या खातीर देवान सांगलें जिजू आयल्या उपरांत सगळ्या तुज्या शक्तेन सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवा बापाचो मोग कर त्या खातीर तो अतिश्रेश्ठ उपदेश म्हणून जिजून दिलो पैगी जिजून ताचे उपरांत तसोच आमी एकामेकाचो हांव कसो आसा तशेंच हांवें दुसऱ्यांचो मोग करीचे वचतात गे जॉन 15:12 हो म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय पळया जिजून आमकां मोग करूंक शिकयलो कसो म्हळ्यार जिजून आमचो मोग कसो केला
तसोच तूं आमी मोग करीचे. पूण आमी संवसारांत जियेतना आमी कितेंय कोणाय की एक हॅल्प करता जाल्यार, नाजाल्यार आमी कोणाय की एक कलेय आतां फायनान्शियली हॅल्प जावंक पुरो, नाजाल्यार मॉरल सपोर्ट जावंक पुरो, कालेय जावंक पुरो, तो सपोर्ट आमी दितां जाल्यार त्या सपोर्टाक आमी कशें चिंतांव. आमी देवान केल्ले बरीत मोगान आमी करतां गी वयगी आमचो आमचो आमी कशें आसांव तशें करतां गी वयगी आमच्या मतीन आमी करतांव कशें करतांव आमी. प्रेज गॉड. आमी कशें मोग करतांव, आमी आतां कोणाक एक हॅल्प करतांव, नाजाल्यार आमी कालेय एक कोणाक दन दान धर्म म्हणटांव आमी, ते आमी करतांव कशें करतांव आमी, खंयच्या मनान आमी करतांव. गुत्तू नासतना कित्याक म्हळ्यार आमी देवाचो मोग अनुभव करिनासतना हे दोन उपादेश करेक्ट आमच्या जिवनांत आमी समजून खावन घेना जाल्यार आमी कितें दान धर्म दितांव पळय त्या दान धर्माक आमकां बरो पालितांवशी येना. आमी कितलेंय करूं, आमी कालेय म्हणू कितेंय हॅल्प करूं कांय, कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन मोग नासतना आमी हॅल्प केला न्हय. आमचें जावंक पुरो आमचो स्वार्थ चिंतला आमी तातूंत, आमचें नांव आमचे समाजेंत एक आयडेंटिटी तशें म्हणून चिंतून दिलां. आमी देवाचो खरो मोग आनी एकामेकाचो मोग केल्या शिवाय आमी दान धर्म वा कितेंय केल्यार ते आमकां ताचो पलितांश दिना. आमकां संवसारी संगतेंत आमी चिंतता आमी दान दिल्ले फुडले आमी आमकां ताचें बरेंपण आमकां मेळटा ना. आमी देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हे दोन संगती आमी सांगाता हाडिना. आमी संवसारांत देवाचे उपादेश सिदा सिदा मोडटांव. आमी त्या खातीर आतां कालत शिकयल्लें आत्मो प्राण मन आनी कूड. कित्याक म्हळ्यार आमी तीन वांट्यांनी आमकां देवान रचलां, त्या खातीर आमी केदाळा मन आनी कूड हे दोन संगतींत आमी चलतांव संवसारांत. तेदाळा आमी देवाक कनेक्ट जायना. आमी कितें करतांव तें देवाक कनेक्ट जायना. कित्याक म्हळ्यार देव वायट संगतीक केदाळाय तो बरें म्हणना. ताचें उतर केदाळें खरें आनी क्रियात्मक सत आनी जिवीत ताचें उतर. त्या खातीर आमी केदाळें आमी काल सांगिल्लें ब्रदरान इशिंतावन मनीस आमी इशीन कूड मन आनी स्पिरीट अशें करता आमी. आमी केदाळें कितें म्हळ्यार देवान आमकां आत्म्यान पयलें रचिल्लें, त्या खातीर आत्मो म्हणल्यांत आमकां मेन. आमी आत्म्यांत देवाक आराधन केल्यार देवाक स्तुती केल्यार मात्र आमकां देव आमची मागणी वा आमचें कितेंय आसा जाल्यार इंटेन्शन्स ते आयकता. आमी मनांत आमी कितलीं बरीं उतरां घालून दी तें देवाक मेसवाना. कित्याक म्हळ्यार आत्म्यांत जावन आमी कनेक्ट जावना. त्या खातीर आमी आत्म मन प्राण आनी कूड हे तीन संगती आमी कंबायन जावन देवान रचल्या उपरांत आमी ताच्या संगतांत आसाचे. आमी खंयचेय आतां जावंक पुरो आमकां थोडे फावटी मागतना आमकां खंयचीं उतरां येनात. कालच जिबेची भास शिकयल्या हांगा आमी जिबेच्या भाशेन आमी कशें उलयत. कित्याक म्हळ्यार आमी पूण स्पिरिच्युअली आमी ते स्पिरिटान आमी कनेक्ट जायचे. तेदाळा आमकां ताचें फळ प्रतिफळ वस्तू बरो मेळटा आनी वेगीन्स मेळटा आमकां. कित्याक म्हळ्यार उतरां आमी उलयतना थोडे फावटी मनान चिंतून आनी कितें अडकळी आसून तशें पुरो आमी मागणें करता. पूण देवान आमकां इतले जिजूक संवसाराक धाडलो आमचे खातीर आनी ताणें आमचो इतलो मोग केलो की आमी ताची शिकोवन आयकनासतना आमकां गोत्तू नासतना ताकाच पोसोवंक आमचेच आतां कोण जिजूक ताका कोणें ताका धरूंक ट्राय केलें, ताका कोणें ताका कुरसार मारूंक ट्राय केलें. देवाक पातयेवच्या मनशांनीच
दुसरे मनशांनी न्हय वय गे देव आमकां देवान सगळे मनशाक कोल रचिल्लें कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाक रचताना ताचे उपरांत ते मनशा कोल आयिल्ले ते जेजू सगळ्या मनशा कुळा खातीर आयिल्लो खास एका थोड्या ग्रू एका कोणा आमकां क्रिस्तांवांकच म्हणून न्हय सगळ्या मनशा कुळा खातीर देव आयिल्लो त्या खातीर देव जेजू आमकां सगळ्यांचो मोग करता तो आमी पूण त्या देवाच्या मोगांत देवाच्या उतरांत आमी रावल्यार आमचो भावार्थ आमी सांबाळ्ळ्यार आतां भावार्था विशीं ब्रदर शिकोवन दिवंक पुरो आतां त्या खातीर हांव वसाना तातूंत भावार्थांत आमी आसा जाल्यार आतां आमी देवा आमी संवसारांत आसतना आमी मस्तो वायट चालींत पडोवन आसता ते जाल्यार आमी देवा सरशीन पाटी वेचें जाल्यार आमकां देवा सरशीन पाटी गेल्यार आमकां कितें मेळटा देवा सरशीन पाटी गेल्यार आमकां कितें मेळटा सर्ग मेळटा सर्ग उपरांत पूण ताचे पयलें कितें मेळटा प्रेज गॉड आमकां फस्ट देव आमकां बक्षिता देव आमकां बक्षिल्यार बक्षितात आमचो देव कित्याक म्हळ्यार ताणें ताचे तावनूच आमी आसा ताणेंत आमकां संवसाराक हाडलां तो आमकां बक्षितात लूक 18:19 हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदरलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदें एकलो म्हूण लेख प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड पळयात आमी पक्कांत आसून आमी वायट चालींत आसून संवसारी चालींत आसून आमी बापा सरशीन पाटी वेता हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सरशी वेतां आनी म्हणटा ही एक वापारी रुपार जेजून आमकां शिकोवन दिल्ली आमी त्या वापारी रुपारच आसा आमी जेजूच्या शिकोवणेक जेजून कितें टच केलां ताका वचोवन हांव आमी तो पूत तसो आपलो वांटो कान घेवन तो वांटो इकून ताणें आल्लें व्हगडावन दुकराच्या गुडांत वचोवन ताणें आपल्यो सांगो मनी मेळटा जाल्यार हांव खावन जियेतलो म्हणून ताणें चिंतलें सगळें ताणें पाड केलें पिड्ड्यार केलें बापाय कडेन झगडोवन वांटो कान घेवन गेल्लो पूण ताका केदाळा ताका जानवाय म्हळ्यार हांवें केल्ली सूक म्हणून ताका भोगली तेदाळा तो म्हणालो बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें तो फाटी येवन म्हणालो तुजे विरोध आनी देवाचे विरोध हांवें पाप आदारलें तुवें म्हाका म्हजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख पळया तो कितलो खालतो जालो खालतो जायचेत पडलें कित्याक म्हळ्यार ताचे कडेन दुसरी वाटच नासली ताच्या घरा मस्तू कामाचें काम करनासलें पूण हाणें आपल्या वायट सालीन वायट देखीन जावंक पुरो नाजाल्यार संवसाराच्या आशेन स्वार्थान आपलोच वांटो कान घेवन ताणें वगडायलो हांगा आमी वगडायतना आमी म्हणचो आमी देवा हें देवाचीं उतरां आमी देवाच्या उतरार ना जाल्यार आमी कितें जाता म्हणून आमकां क्लियर कळटा अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सिस्टर इल्लम 21 वयर कर अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो पूत घरांत तावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळीज सुरसुरलें धांवून वचोन पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो
प्रेज द गॉड. पळया देव आमचो कितलो मोग करता म्हणून आसा. आमी कितेंय आमी ताचे तावन आमी देवाच्या उतरां तावन देवाच्या मोगा तावन आमी पयस गेल्यार देव आमकां कशें आरायता. ताणें इतले आमी कितल्या पदकांत आसूनी आमकां देवान रचला म्हळ्यार देवाचिंत मनशां आमी देवाचिंत भुरगीं. तो एक कडेन म्हणटा म्हज्या भुरग्यां न्हू आमकां संवसारांत आमचे थोडे आसा तुमकां अणभोग जाला जावंक पुरो. तुमचे तावन कितेंय मेळटा जाल्यार तुमचे तावन कितेंय ते आशेता जाल्यार तुमकां कशेंय उतरांनी फसयतात. पूण देव तशें न्हय. देवान सकयल दिल्लें आमकां देवानंत रचिल्लें देवानंत पृथ्वी आकाश पुरो रचिल्लें. पूण मनीसच देवाच्या विरोध गेलो त्या खातीर सिस्टर दिल्ले वयत वयर 21 तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचें आनी तुजें विरोध पापा धरलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणोंक हांव योग्य न्हय. तर पुतान सांगलें म्हजी ही सूख म्हणून पुतान बापाय कडेन खूद सांगलें ते जाला बापायक बापाय ताका पळयतांच तो धांवन गेलो आनी ताका वेंग मारली. पुतान एक म्हळ्यार पुताक तो कितलो भायर गेल्या रे ताचो मोग कितलो बापाय कडेन आसा म्हणून वो आमकां देवाचो मोग कसो आमकां आमचे लागीं देव आमचो कितलो मोग करता म्हणून हें सांगता आमकां. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो उत्तीम दोगलो हाण्ण ताका न्हेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. कालें गेलें बापायन कालें गेलें पुरा विबाडल्ल्या मनशाक वेंग मारून पाटी आपयलें आनी ताका ताच्या कामाच्यांक म्हळें ताणें वेगी वसा आसल्यांचो उत्तीम दोगलो बऱ्यांतलो बरो दोगलो हाण ताका न्हेसया. दोगलो काल्याक न्हेसयतात नितीवंतपणाचें गुर्त दोगलो म्हळ्यार आमकां केदाळे जिजू आमी केदाळा पाटी वेता फस्ट बॉक्सांनी सेकेंड नितीवंतपण आमकां मेळटा. ह्या वापरीन आमकां खरें कळटा आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका न्हेसया ताच्या बोटाक मुदी घाला. पळय मुदी भंगार मुदयेचो अर्थ कालें जाता रायाळपण राजवट राजवड की ताका ताका पाटीन दिता तो राजवड की प्रत्येक तरी आमचो देव कितलो बरो पळया बोटाक मुदी पांयांक मोचे प्रत्येक पांयांक मोचे मोचे म्हळ्यार कालें प्रोटेक्शन आमकां आमकां सगळें प्रोटेक्शन दिता तो हर एक वस्तू आमकां तो पाटी येताना आमकां दिता तो. पूण आमी कालें करता तरी आमचो कितलो बरो देव म्हणून तांदू सांगता तो कोणेय तुका सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना. तूं गर्भांत आसतनांत तुजी ओळख आसा म्हाका तुजे माथ्याचे केस लेगून हांव मेजून दवरल्यात. पळया कितलो सेन्सिटीव देव कितले आमचे कॅर कान घेता. तरी आमी देवाच्या मोगांत आसा गी तशेंच त्या खातीर आमी देवाचो देवान केल्लो देव केदाळे आमचो मोग आशे ना देवान आमकां दिवचे मात्र ताचो आगापे लाव म्हणटा ताका. पूण ताणें
पातकान पडताना ताका पळोवंक जायना मनशाक. जिजूक तांणी धरलो, कुर्सार मारलो. कुर्सार मारतना ताणें तो केदाळे म्हज्या बापा म्हणून आसुल्लो देव जिजू. तो मागणें करतना म्हज्या बापा म्हणून आसलो. पूण ताणें एकाडें म्हळें म्हज्या देवा म्हळें. कित्याक म्हळें? तो कसो पत्ती जालो? प्रेज गॉड. आमचीं पातकां सर, आमची पिडा शिडा, आमचीं पातकां, आमची वायट चाली पुरो ताणें ताच्या वयर खाण गेली. तेदाळा ताच्यात देवाच्या पुताची आनी जिजूची ताची संबंद तुटलो. पळय देवान आमकां कितलें कर्न दवरलां, आमी ताचे विशीं चिंतलां हांगी. तासो आमच्या पसत तासो संबंद तुटयलो. ताका संवसाराक हें अशें जावंक आसा म्हणून गोत्तासून धाडला. आनी जेजू खुद्द ताणें ओपून दिलो. ताका धरूंक तितलें हें नातलें. केदाळी तो खंयतावन डिजॅपियर जाता आसलो. ताका मनशाक धरूंक जायनातलें बरी करी येतालें. कित्याक म्हळ्यार तो देवाचो पूत, देवूत तो. पूण ताणें ताकाच ओपून दिलो आमचे खातीर. आमी इतले देवान आमकां कर्न दिल्यार आमची साल आनी की आमी बदली ना जाल्यार, आमी देवा सरशीन फाटी येना जाल्यार, आनी जिजून कितें कर्न दवरलां तें आमी अनुभव करना जाल्यार आमी खंडीत आमी भायर उरतले. जिजून आमचो त्या कुर्सार वळवळे. ताची हाडां सुमेज दिसतालें. आमकां शिकयल्लें आसा पांच गाय जिजूचे आमी नियाळया म्हणून. केदाळे आमकां ल्हान आसतना तित शिकोवन आली वयी तशें जातालें आमकां. पूण आमकां समा टिचींग मेळ्ळ्या उपरांत मात्र आमकां कळ्ळें जिजूची जिजूचो जीव कसो जाल्लो. म्हळ्यार किर्तनकरान ताणें भरयंकर एक्सप्लेन केलां. 22 भरयंकर एक्सप्लेन केलां. तें वासा तांतू आसा. ताची जीप सुमेत हें जाल्ली, सुकोवन ती लागोवन गेल्ली. ताका उलोवंक तूं येनातलें. सगळो जीव लास्टाक ताणी आपलें ताचें काडवळ सुमेत त्या बालयेन उक्तें गेलें. ताणी तांतू उदक देंवन आयलें. तांतू रगती नातरलें. ताच्या गाय नातुल्लो जागो नातुल्लो ताच्या जिवा वयर. ताच्या कुडी वयर गाय नातुल्लो जागो नातुल्लो. खात म्हणली दिसा नातली. संपूर्ण विंगो आसुल्लो. पूण जाल्यारय ताणें त्या कुर्सार पावन तांकां बोक्सी बापा ते कितें करतात नेनान म्हणे. आमकां एक चूर लागल्यार आमी कालें करतो आय करता. पूण लागयल्ल्या की कोणी लागयता जाल्यार ताका आमी शिराप घालचे ना. आमी झगडतां कित्याक लागयलें, खालें कित्याक म्हणून आमी आर्ग्युमेंटाक देंवता. सगळो जीव तसो पिड्ड्यार केलो. ताणें एक शब्द सुमेज सांगूं ना तरी पळय आमचो कितलो मोग तो करता. आमचो देव कितलो बरो देव. पळय आमी संवसारांत ताची आमी मनशां, ताची भुरगीं आमी. तसल्या बापायची, तसल्या
देवाची आमी भुरगीं म्हणटना आमकां कितलो सन्मान ताणें आमकां करून दवरला. आमकां पयलें ल्हान आसतना आमकां तें कळनासलें कितें कालें म्हणून, तें वाचतानाय आमकां थोडे कुर्सावाट वाचतानाय आमकां तें तितलें आतांय कळना. पूण समान तें नियाळ केल्यार थोडे बऱ्यान थोडे मुस्त जाणांनी बरयलां त्या विशयन, तें आमकां चिंतूंक सुमेज जायना. आमी तुमी वाचतानाच तुमकां दुकां येवंक तशें आसा. त्या खातीर जिजून सोसुल्ल्या कश्टां जे ताणें आमकां बचाव करच्या खातीर ताणें कितें पुरो केलें. आमी जेजूच्या मोगांत आयिल्ले कुडले आमकां बक्षिसां मेळटा, नितीवंतपण मेळटा, मर्सी काले म्हणटात काकळूत मेळटा, कुरपा मेळटा, इतल्यो संगती पुरो. आमी स्ट्रेट आमी हें पुरो जोडूंक आमकां इतलें इजी करून दवरलां. पूण आमी देवाच्या उतरार खंय आसा? आमकां जाय जाल्ल्या टायमार मात्र आमी देवाची उतरां थोडीं म्हणची. आमकां गरज आसतना आमकां कितें जाय तें थोडें देवा कडेन वेचें. जेजू संवसारी जिनयेन ताच्या बापा लागीं निरंतर संपर्कार आसुल्लो तें आमकां दाखयलां. जेजून ताणें आमकां कर्ण दाखयलां. आमी कालें चिंतांव ताणें सांगून म्हळ्यार आमी अशें चिंतांव की ताणें काली सांगलें तशें न्हय. जेजून हर एक कर्ण दवरलां आनी दाखयलां आमकां आमी कशें जियेचें म्हूण. निरंतर संपर्कार आसुल्लो. शिस्त न्हिदून पडल्यार तो मागण्याक वचून बापा लागीं मागतलो, बापा लागीं उलयतलो. आमकां कितें जाय तेदळां मात्र आमी बापा लागीं येतां. म्हाका तें दी देवा, हें दी देवा, कशें दिवचें देवान? संपर्क नातिल्ले कडेन खंय आमकां मेळात? त्या खातीर आमी निरंतर आमी देवाच्या उतरार आसा. जे मुस्त देवाची उतरां बायबलांत मुस्त आसात तीं उतरां आमी मुनाजे देवाचो संपर्क आमी दवरीचे. आनी तेदळां आमकां देवा संगी कितेंय आमी आशेतांव आमचे अत्रेग ताका आमच्या काळजांत कितें अत्रेग आसात म्हणून आमी उलयनासतना कळटा ताका. आमी सांगाचें म्हणून ना, ते संपर्कांत आसा जाल्यार मात्र ते आमकां फावो जाता. म्हजी एक टेस्टमनी सांगता तुमकां. म्हाका आमकां दोगां भुरगीं, म्हाका न्ही आमकां दोगां भुरगीं, एक चेडूं चेरको बेंगळूर आसा. हांव एक दीस आयतारा मिसा गेल्लो, ताचे उपरांत हांव कामार आसलो एका. थंय बायलेचे फोन आयले अशें अशें म्हणून, अशें म्हळ्यार पुताक एक्सिडेंट जाला म्हणून बेंगळूर तशें. पूण हांव त्या मिटिंगांत आसलो न्ही, त्या वेळार म्हाका कांय करूंक जावना, फकत रावलो. मागीर हांव घरा आयलो, घरा आयल्या उपरांत कालें जालें मनीस आसलें अशें अशें एक्सिडेंट जालां खंय, ते बायल मनीस कोमार आसा, हॉस्पिटलांत गेला, पूण हाका कांय जावना, मायनर इंजुरीज जाल्यात म्हणली. ते बायल मनीस वेरी सिरियस, क्रिटिकल आसा. तो बेंगळूर म्हज्या मिसेसाच्या भावाकडेन रावतालो. तशें ती आमच्या जे सी आय एल एम मागण्यांत आसात बेंगळुरांत. त्या दीस प्रेयर मिटींग सोलो नासलें, ताका फोन केल्ले ते दळा म्हजे ब्रदर विनोद बेंगळूर न्हय ते आसले सेशन कान घेवन आसले. मागीर तांकां सांगलें, तांणी मागीर वर्ड ऑफ गॉड तांकां ते इमिडियट अशें अशें म्हणून कांय वरी करनाकात, ती कोमार गेल्ली ती समा जाता म्हणून. पूण आमकां तें काले म्हणून गुत्तू ना.
आमकां ताणें सांगलें मात्र अशें अशें जालां म्हणून. हाकाय कंप्लीट कितें म्हणून त्या चर्क्याक सांगूंक जावना, पूण तितलेंच आमी वर्ड ऑफ गॉड ताका आमी दिलें, आमी उलयलें ताचे कडेन. मागीर तो तेंत रिसायट करनासलो, आमी रिसायट करनासल्या. एक आतां म्हाका बेंगळूर वचपाचें, कित्याक म्हळ्यार सिच्युएशन मस्तो प्रॉब्लम आसा. हांव बेंगळूर भायर सरलो, पूण म्हाका कांय हांवें टेन्शन म्हणलें कान घेवना. कान घेवना म्हळ्यार म्हाका देवान तें, हांव देवाच्या मोगांत आसल्यान, देवाच्या उतरार आसा जाल्ल्यान म्हाका खंयचेय ते प्रॉब्लम म्हूण दिसूं ना. काल ब्रदरान सांगलें, आमी प्रॉब्लम उलोव नजो, आमी ताचें मुखलें चिंतीचें म्हणून. त्या खातीर आमी ते आमी प्रॉब्लमा विशयंत आमी कांय गन्ने करूं ना. बेंगळूर गेले हांव आनी म्हजो को ब्रदर आसलो. बेंगळूर वचून हो घरा आसलो, हाका पळयलें वचून, हाका इल्ले स्क्रॅचीस आयल्यात पुरो सालांनी गेल्या हाताचे पांयाचे. आनी मागीर आमकां पुलीस स्टेशनां वचून घाल्लें. पुलीस स्टेशनां गेल्या थंय गोत्त आसा बेंगळूरांत तितलें इजी ना प्रोसिजर, एक्सिडेंट जाल्यार आनी स्पेशली ते कोमांत आनी हें आसा गेल्यार ते मेजर हाका वेता ते प्रॉब्लमाक. तशें तांणी आमी पुलीस स्टेशनां गेल्ले जाल्यार मुखली पार्टी आयिल्ली थंय. तांणी म्हळें आमकां 5 to 7 lakh रुपया दिजे तुमी. सरक्यान तेदाळत ते ट्रिटमेंट ताणें बऱ्या हॉस्पिटलाक व्हेलां. ते एक्सिडेंट जाल्ले फुडले ताणें मणिपाल हॉस्पिटलाक व्हेलां बेंगळूरच्या. थंय मस्तो एक्सपेन्सीव. थंय डॉक्टरांनी म्हळें हाका तुवें सांगल्यार मात्र आमी तिका ट्रिटमेंट दिता, ना जाल्यार आमी ट्रिटमेंट दिवंक जायना. तिचें कंडिशन तितलें बरें ना. बरें ना म्हळ्यार आर्थीक परिस्थिती तांची बरी ना. फाल्यां सकाळीं बील दिवंक तांचे कडेन जावचें ना. ताका मागीर ताणें 1.5 lakh रुपया इमिडियट मिवण्याक सांगून बरयलो. सर्जरी स्टार्ट केली तिची, ती कोमारत आसली. मागीर आमी गेल्या उपरांत पुलीस स्टेशनान ताणें इतले डिमांड केले. हांवें म्हळें तशें दिवंक जायना, तुमकां पेमेंट केलां काल हॉस्पिटलाचें केलां, ताचे उपरांत आनी मुखार पळया काले म्हणून. आतां केस आसा तशी आमी पेमेंट दिवंक जायना म्हणून. मागीर थंयच आसलें तें आमकां वेहिकलांनी हें करीचें, रिलीज करीचें. रिलीज करीचें जाल्यार ताका मस्तो प्रोसिजर आसात. प्रत्येक RTO कसाचें, RTOची सर्टिफिकेशन जाय जें वेहिकल समा आसा, कंडिशन आसा, रिलीज करियेत ते हें. पूण आमकां पुलीस स्टेशनांत ताचें डॉक्युमेंटेशन जाता नंत सांजेर 5 वरां, ताचे उपरांत RTO थंय आसना. मागीर हाका सांगलें पुलिसाक अशें अशी गजाल, आतां कालें करचें परवा गेलो ना, फोन मारतलें म्हण. पुलिसांनी तांचें बेगी बेगीन करून दिलें. आमी थंय गेल्या, तो आमकां RTO राखोवन रावला. आने फोन केल्ल्याक थंय प्रोसिजर बेगीन जालें, आयल्या हांगा तान वेहिकल रिलीज केलें. हांव हें सांगता काल्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या मोगांत आनी देवाच्या उतरार आसा जाल्यार हर एक गजाल आमकां देव बऱ्याक पडाशें करता. कितेंय आसूं, देवाक आसा ती म्हणलें कितेंच ना. ते हर एक गजाल जावन दी ती आमकां सामा वाटेक येवचे बरी करता. पूण आमी देवाच्या उतरार आसाचे. हांव जेसी येयल्लें म्हाका फस्ट हांव टिचींग आयकल्लें सिस्टर जॉस्लिनाचें ऑनलायन. हांव आयकोन आसलो युट्यूबांत विडियोज आनी पुरो. तेदळा
मुझे एक प्रोजेक्ट उड़पी सोलो नाले तो उड़पी वे तलो एक कलर वो सोने तो सदाई गाड़ी ये तंत्र कल चाल आम उस तो वर्षन तो उन्हों बीपी चो गुड़ियों का नहीं तलो आमी काल प्रदर्शन संगले पर यामी इल्ले डिप्रेशन टाइप पर गिल लो महिला का बांधे मागेर मगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर ले बीपी गुड़ियों ने पूरा कान के जम क्या तलाम जैसी है ये लल मचे टीचिंग आई कल है थोड़ा सा दिस आने आमे बीपी चुगली यारा बिल्लो पहले एक दिस कान के नंदा ले रहे आऊं क्या तले गुड़िया गाने जी 8:30 और रश है दूस दन पर हाँ उड़ा से ता कान नामे ने तो ये कई मनी फार्मेसी इंद्रा वो नाम कांगे तलो कांगे उनका तलो ते मतलब तितले बे अनि हेल्थ इश्यू मनोनो आऊं यंग कर तलो क्या र कांगे तलो पुनाव क्या तलो देवाचा वुत्रा आइकॉन आइकॉन आम का बावर्त को सोये था देवाचे उतर आइकॉन अनि आइकॉन वही ये मुझे जीवितांत खरें दले कितना एक मलर आऊं टीचर टीचिंग आई कल ले सिस्टर जॉसलिन सिस्टर प्रिया एंड ब्रदर जॉनसन वही इवन आऊं मुस्तो लक्की मगर तितले की आऊं कॉन्फिडेंट जालोंगी त्यो गुलियो सोचे बरी आता सोड़ना आऊं चिंता 8 months के 8 months जले हाँ 10 months जले एक चूर प्रॉब्लम ना मगा था चोर ने मुझे बोला कि बुरिया पहले मका बे भिरांत देवान मका भियों करता तो आत्मा दिऊंग ना तुम का दिल आगी सकड़ाई मुझे बरी तुम का इंदे इरादे एक दिलाने प्रेज गॉड पढ़े सकड़ाई त्यागती रामी देवा के दाले यार गांधी जे अम का देवा चा उत्तर रत्त संगता देव अम का कितने पूरा दिला देवान आमकां कितें फावो केलां तें आमी जस्ट रिसीव करी जस्ट आमकां रिसीव केल्यार पुरो आमी देवाच्या मोगांत आसा जाल्यार आमकां ऑटोमेटीक येता तें हांव पयले जोर कितले गे म्हजें हेल्थ बरें आसा पयलें म्हाका एसिडिटीक प्रॉब्लम तें केल्यार जायना हें केल्यार जायना हर एक प्रॉब्लम खंयचेय ना देवाच्या उतरांत हांव केदळ आयलो देवान म्हाका हें दिलें खंय पुरो दिलें आतां वाचल्लें आमी पयलें हांव खंयी एक उलोवन चिमटना बी येतलो म्हळ्यार अशें पब्लिकांत रावून उलोवन चिमटना बी येतलो जेसी येल्ले म्हणटा येवनूच हांव अशें उलोवंक सुरू केलें ना जाल्यार हांव नातल्या तशें जावं न्हू देव आमकां हर एकांत राखता हर एकांत सांबाळटा हर एक ताचें दिता आमकां ताचे कडेन कितें आसा तें सकट दिता ताच्या पुताक आमकां दिल्लो म्हळ्यार तरी आमकां ताणें कितें ताणें लिपोवन दवरलां आमचे तावन कितेंच लिपोवन दवरूं ना ताणें सगळें उगडापें केलां त्या खातीर जिजून सांगिल्लें आसा लनांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर तुका अर्गान तुका बापा म्हणून जिजून संवसारी येवन मनशां मरे आमचे बरीत जिवन देवाचे हर एक गजाल ताणें अणभोग केली ती ताणें अणभोग आमी चिंता तो देवाचो पूत जाल्ल्यान ताका पुरा ताणें पुरो शिकोवन दिलें ताणें पुरो तशें केलें अशें केलें पिडेस्तांक गूण केलें देंवसारांक सोडयलें तशें म्हणून आमी चिंता न्हय आमचे भितर हर एका भितर ती पदवी आमकां दिल्या ताणें आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमचे भितर आसा तो आत्मो बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत इतलो बरो देव आमचे संगी आसून आमी मागीर आमी संवसाराच्या राटावळींत गुवोन आमी आमचींच स्वप्रयत्न करता
देवाक आमच्या जिवितांत काम करूंक सोडिना हांव. आमच्यात जाणू हांवें वेता हांव. आमचीत जनवाई आमचेंत सर्वस्व हांवेंत केल्लें हांवेंत दवरलें देवान तें आमकां फावो करिनासल्यार आमकां मेळटा आसलें गे आसलें गे तें आमी संवसारांत जियेतना आमकां मस्तू ताळण्यो ओडण्यो आसतात म्हळ्यार आतां एक वस्तू आतां नेबरांत कांय वस्तू हाडल्या ते जाल्यार आमी गाल्यां करता हो तांगेर तें कार आयलें आमगेर ताचे वर निवडलें जायचें पूण आमची परिस्थिती आनी आमचे देवा थंय संबंद आमी तें पळयना आमच्यात बुदवंत कांय न्हू आमचे कडेन आर्थीक परिस्थिती बरी ना जाल्यार आमी वचून लोन काडून म्हणी आमच्या घरा कार हाडून दवरता पैगी पळया तरी परिस्थिती आमची आमी पाड करची की आनी आमी ब्लेम देवाक घालचे आमकां ऑथॉरिटी दिल्या देवान देवाच्या उतरां प्रकार जियेवंक देवाची उतरां हर एक आमच्या जिवितांत मेळटा मेळटाक एक एक आमकां देवाचें उतर आमकां गायड करता आमकां एक मजतदार दिला जेजून सांगलें आसा हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव तुमकां एक मजतदार धाडटलो आमकां मजतदार आसा की तरी आमचो मजतदार आमी कालें केलां आमच्या मजतदारा वट्टो आमी आसा हांगी मजतदारान मजतदाराचो ताळो आमी आयकत हांगी त्या खातीर आमी देवाचो संबंदार आमचो आत्मो देवाच्या आत्म्याक आमी कनेक्ट जाताना आमची मागणी सुफळ जातात आमी टंग्स प्रेयर काल केल्लें आज सकाळीं केल्या आज आमी वर्शीप केलें देवाच्या मोगा वैरित्त केल्लें निजावन तो अनभोग जोडल्यार आसा पळय देवाचो मोग तो आमकां ताचे वरून ती खुशी आनी ताचें इतलें सॅटिस्फॅक्शन आमकां खंयच्यान ती मेळना आमी चिंता आमी केल्यार आमी खालें कर आमी आमच्या आचेतावन आमचे एबिलिटी वयर आमी खालेंय करयत म्हूण केदाळाय जायना आमी मुस्तू मनशांक पळयलां मुस्तू मनीस मुस्तू आर्थीक व्हडले व्हडले मनीस आसले थोड्या तांच्या ल्हान ल्हान मिस्टेका वरवीं समा समजोनी नासतना समा देवाचें उतार तांकां मेळनासतना समा आमचे होली स्पिरिटाक आमी आयकनासतना आमी वगडायल्ले आसा आमी संवसारांत जियेतना आमी एकच चिंतचें आमी हांव ताचे वरनी वयर आसाचें हांव हाचे वरनी वयर आसाचें म्हूण दोन दोनीक पांय दवरतात आनी मदें पडतात न्हय त्या खातीर आमी देवाच्या मोगांत रावया देवाच्या उतरांनी रावया आमकां बायबलांत मस्तू उतरां दिल्यांत मस्तू म्हळ्यार तांतू देवान उलयल्लींत उतरां आसात जिजून सांगिल्लींत उतरां आसात जिजू आमचे भितर देवाचो आत्मो आसतना आमी कोणाय की बियेचें म्हणना कालत भावान काल फस्ट टायम आयिल्लो भाव कालत म्हळें म्हाका हो अणभव खंय मेळोना मुस्तू रेतीर गेला तो त्या खातीर आमी देवाची शिकोवन समा समजल्यार आनी त्या प्रमाणे सरल्यार आमचें जिवीत खंडीत सुफळ तांतू कांय आमी दोन चिंतीचे म्हणून ना आतां आमी हांव देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत म्हाका कितलें बरेंपण मेळ्ळां म्हळ्यार एक म्हजे हेल्थ इश्यूज आनी म्हज्या
प्रोजेक्ट हांव एक ल्हान बिजनस करतां त्या बिजनसांत तूं पयलें म्हाका एक चूर प्रॉब्लम आयल्लो कुठलें टेंशनांत राती न्हीद ना घरा इल्लें सोडून जाल्यार थंय फंड्स ना जाल्यार झगडचें तें पुरो आसलें आतां कांय ना फंड्स ना फंड्स आयल्या उपरांत करया आसून थंय कशी बदलावन आयली देवाच्या उतरार आयल्यार मात्र ते बदलावन येता आमी समान ते समजून कान गेल्यार मात्र ती बदलावन येता आमच्या वेळ त्या खातीर निरंतर आमी संपर्क आसाचे आतां आमी एक हॉस्पिटलाक गेल्यार एका पेशंटाक आमी एडमिशन केलां म्हूण चिंतया डॉक्टरांनी ट्रिटमेंट दिता ना ताचे परिस्थिती समा जायना ते जाल्यार डॉक्टर तुमचे कडेन कारें म्हणटात वय होप्सू ना नॅगेटीव आनी एक पॉझिटीव देव पॉझिटीव न्हय होप्सू ना आमच्या हातान कांय ना देवा कडेन मागा आमी पयल्यांत देवा कडेन मागलें जाल्यार ही परिस्थिती येती आसली पयलें जावचें दाखतरा कडेन हांवें एका रितीन आयकल्लें आसा एक सेशनांत आवय एका हॉस्पिटलांत वेला गई हॉस्पिटलाक आवय सिरियस आसा म्हणून हांगा पुरा मोर्नांनी 800 हें म्हळ्यार ती सिरियस आसा पूण तिच्या मोर्नाक तयारय करनात खंय फादर ऑस्टिनान सांगलें पळय आमची परिस्थिती खंय पावल्या देवान रसल्ल्या मनशाक तसो मोग दिनासतना ताका आमी वेगळी धडचार आसा पूण देवाची जिवीत देवान दिल्लें जिवीत म्हणून आमी समजून कान घेना आमच्या स्वार्था पसत करचें कित्याक म्हळ्यार ती फाटी आयल्यार आमी साकरी करीचे न्हय त्या खातीर आमी मस्तू संवसारी राटावळींत गेल्ले कुडले आमचें जिवीत प्रॉब्लेमांत खंडीत देवाच्या निरंतर मोगांत रावल्यार आमकां खंडीत खेदाळाय सोलवनी ना जैतत जैत त्या खातीर म्हणटा जोशुआ 1:8 म्हणटा आसा गे सिस्टर वय धर्मशास्त्राचे हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर तांत बरयलां तें तुवें 17 पालचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफल जातलोय आनी तुका जैत लाबतले काले म्हणटात आमकां जैत आनी सुफळ आमची खंय मेळटा आमकां पयशांनी मेळटा गी सैऱ्या धैर्या जावन मेळटा गी संवसारी वस्तू जावन मेळटा गी देवाचें उतर धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वांटाचेर दवर ती बायाट कर मन तूं केदाळाय आमी आमकां कश्ट आयले जाल्यार मात्र देवाचें उतर म्हणटा ताचे उपरांत ना बंद आमी मिनिमायज करता मागणें उणें करूंक वता पळय गी आमचे आमगेर सांगता आमच्या घरा मागणें आमचें सडसडत जाता आमी घरा हांगा कितें करता आमी सशंत वर्शीप करता आमी ब्रदर जॉन्सनाचे थोडे सिडी हे आसात व्हिडियो त्यो घालता आमी वर्शीप करता आमी जिबेच्या भाशेंनी उलयता आमी देवाची उतरां म्हणटा आंबरी म्हणटा तेर्स म्हणटा
आमचे कडेन जायत तो टायम आहा. आमकां देवान आमकां टायमाक कांय 24 वरां आसात आमकां, ते 24 वरांत आमी कितले करियत. आमगेर घर सकाळीं संजेर दोनीय वेळार मागणी आसात. मागणी नासतना आमगेर ब्रेकफास्ट ना. रातीं कितलो वेळ जाल्यार आमी मागणे, आमी भायर गेल्यार आमी कारारत मागणें करून येता. देव म्हणना तूं घरांत राव, इगर्जेंतूत राव, आनी खंय मनी रिट्रीट मंदिराक वसू, तशें म्हणना. देव आत्म्यान तावन आत्म्याक कनेक्ट जाता. आमी निरंतर आमचो संपर्क दवरचे. केदाळ आमच्या आमी केदाळा आमी देवाच्या मोगांत आसता, देवाच्या उतरार आसता. आमच्या तकलेन तकलेक तें बरेपण वळता. केदाळा आमी तें देवातावन आमी पयस रावता. आनी आमी आमचे समजोनेन जाणवायेन आमी केदाळा आमी तो आमचो अधिकार चलयता. केदाळा आमी कश्टार पडता. तेच खातीर हे जोशुआ 1:8 म्हणटा, धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर, तें बायाट करा. मुस्तू बायाट करीचें म्हणून ना. कितें तुमकां भोगता तातूंत आसात उतरां, उलया. वायट बूक आमकां दिलें गे म्हणून न्हय सिस्टर, वय दितात तातूंत आसात मुस्तू उतरां आसात. ती उसारा तुमच्या परिस्थितीक वंदोवन जावची उतरां आसात. तुमकां खंयच्या कश्टार खंयच्या वेळार कितें म्हणाचें म्हणून आसात तातूंत. भुरग्यांक प्रॉब्लेम आसात, भुरगीं शिकनात, तुमकां समाधान ना, त्या दाळा खंयचीं उतरां जाय तीं विंचून काडा. आसात तातूंत आमी देवाचीं उतरांत म्हणना जाल्यार आमी आमकां आमच्या बळान आमी सकडी करता, आमी तें करता, हें करता म्हणून आमच्याच जाणवायेन आमी वेता जाल्यार आमकां खंडीत जावन देवाचे आशिर्वाद ना. आनी हांवें वडोवन सांगलें बरी, तें आमी कितेंय कोणाक धन धर्म करता जाल्यारय तातूंत आमकां खंडीत फळ मेळचो ना. आमचे हे संस्था आमी चिंतचें, आमी हे कडेन पयशे दिल्ले कुडले आमी आमकां ताचें बरेंपण म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या भुरग्यांक मेळटलें म्हणून खंडीत ना. आमची मन आनी कूड मात्र दवर न्हू. आमी कितें कार्य करता तें आमकां सुफळ जायना. त्या खातीर आमकां देवा सशीन आमी पाटी येताना आमकां देव सकडी आमकां बक्षान येता नितीवंत पण मर्सी काकळूत आनी कुरपा हे पुरो आमकां करून दिता. देव हर एक मेटा मेटांनी आमकां दिता आशिर्वादांत आशिर्वादां. आमी चिंतिनातले वरले वर्तें काम आमचें जाता. आमी तें बगलां आमी म्हणटा सुपर नॅचुरल लायफ म्हणून न्हय. आमी ते अनुभव करता. कितें अनुभव करता? आमी देवाच्या संपर्कार आसा. आमी चिंचे वरनी वर्त्या रितीन आमी ते देवाची जाणवायेक आमी कंपेर करूंकूच जायना, आमी चिंतूकूच जायना. देवाक कशें आसा, देवान कर्ण दवरल्यांत खंय आमच्या सायंटिस्टांक येदोळीक सोदून काडूंक जावना. सायंटिस्ट आमी चिंता सायंटिस्ट बारी बुदवंत, डॉक्टर बारी बुदवंत म्हणून. देवान केल्ल्यांत आनी कितें तांकां सोदून काडूंक जावना. आमचें शिकप, आमचें आर्थ हे कालें फायनान्शियल स्टेटस आनी आमचें कालें आमचें वर्ल्डली स्टेटस म्हणटात ताका वय तें खंयच्या की आमकां तें जैत दिना. देवाचें उतर मात्र हें आमकां जैत दिता. हर एका कामांनी
सुफळ जायचे जाल्यार हांगा देवाचे उतार जायचे. त्या खातीर 1 पीटर 5:7 म्हणटा, सगळो आमचो हुस्को देवाचेर सोडया, कित्याक तोच आमची जतन घेता. आमी ल्हान प्रॉब्लेम आयिल्ले कुडले आमी खंय पुरो चिंतताव, ताचे विशयन पुरो नॅगेटीव तूं चिंतून जालें सकाळी, आनी आमी तेंत दुसऱ्यांक सांगून जालें. आमी दुसऱ्यांक सांगल्लें, तांणी 10 जणांक 100 जणांक सांगून जालें. आमचे तो चेडूं आसा हांगा, ताचे प्रॉब्लेम आसले न्हय सिस्टर, प्रॉब्लेम म्हणल्यार ताका हेल्थ इश्यू जाल्ले, ताका हें गोत्तू ना आमकां आसलें म्हणून. खोंकली आसली ताका, पळयतना एक्सरे आनी काडतना एक हें आसलें प्रॉब्लेम. रिपोर्ट्सांनी पुरा आयले, आमी सिस्टर कडेन कन्सल्ट केलें अशें अशें म्हणून. आमी मागण्यांत आसा जाल्यार आमची भुरगीं म्हणटा आमकां इल्लें बेन दिसता न्ही, वय वय ही नातल्ली मागण्यांत तें दळा तितलें म्हळ्यार मागण्यांत अशें आसलें जे सी आय एल एमाच्या टिचिंगान नातली. त्या हांव घेताले सकाळीं ब्रेकफास्टाक आनी बसताना हांवें काले म्हणी जाल्यार हांवें वर्ड ऑफ गॉड घालचें आसलें थंय, तेळा सांगचें आसलें, तेळा सांगताना हांकां इल्लें इरिटेशन जातालें, पूण आमी ताचे विशयांत आमी आनी तो सिस्टरा कडेन आमी कन्सल्ट केलें. मीन टायम आमी डॉक्टराकय मेळ्ळें, हांव बँगलोर सावन डॉक्टर आयिल्लो हांगा, सो ताचे कडेन कन्सल्ट केलें. पूण सिस्टरान आमकां सांगलें अशें अशें तुमी कांय वरी करनाकात, आमी तो रिपोर्ट सिदा कॅन्सल केलो, जिजूच्या नांवान तो रिपोर्ट आमी कॅन्सल केलो. ताचे उपरांत तें चेडूं बरें आसा, कांय प्रॉब्लेम ना, आमी ताचे विशीं चिंती ना. देवाक गूण करची सकत आसा, कितें केदळां आमचे थंय तें पलितांव शाडता म्हळ्यार आमी देवाच्या उतरार देवाच्या मोगांत आसा जाल्यार मात्र, ना जाल्यार खंडीत साधना. चल आमकां डॉक्टरान तें करीचें हें करीचें व्हडलें व्हडलें बँगलोर येजें तुमी थंय सर्जरी करीचें तें व्हडलें व्हडलें म्हणलें पुरा. आमी सिस्टर कडेन कन्सल्ट केल्या उपरांत ते पुरा रिपोर्ट्स पुरा कॅन्सल केले जिजूच्या नांवान, फिनीश. ते दळ मात्र विचारतलें चेडूं आमकां डॉक्टर लागीं वसूंक ना गे. तशें आमी जिजूच्या उतरार आसा जाल्यार खंडीत आमकां हें टिचींग आमकां मेळटा हांगा दितात पळय, तें खंडीत आमच्या जिवनांत तें पलितांश हाडटा. आमी खंडीत आमी ह्या उतरार रावया, मोगांत रावया, आनी आमी आमची जिणी बरी करया. आमकां कांय टेन्शन नासतना आमची जिणी वेता. आमी खंडा बटे चिंतांव फ्युचरांत म्हाका अशें जायचें, आमी इतलें सेवींग करीचें, आमी तें करीचें हें करीचें, बेश्टें. मनीस मनीस आज आसलो फाल्यां ना. मनशाचें चिंतपां चिंतना कोणें घालचीं, गोत्त आसो न्ही मागीर चिंतात न्हय. त्या खातीर केदाळे चिंतनाक आमी इडें दिवन वचो. आमची चिंत आमकां आमचें मन म्हळ्यार एकदम तें काले म्हणटात एक हीट पॉयंट, तो ताचे विशयांत एक चिंताप आसल्यार तेंत गुवण आसता. सगळी रात न्हीद येनातले बरी करता तें चिंताप. आं त्या खातीर
ताका इडें दिनाकात त्या खातीर आमकां देवान तीन पार्टांत रचलां यंत स्पिरीट आत्मो प्राण मन कूड हे तीन वांटे आमी करेक्ट अलायन करना आसा जाल्यार आमकां कांयच जायना आमी दोनांतूच वेतांव जाल्यार ते आमकां खंडीत प्रॉब्लम आमी देवाची उतरां म्हणटना आतां आमी उलयतां उलयतना आमी खंयचीं उतरां उलयतां देवाचीं उलयता संवसाराची कितें म्हळ्यार आमी संवसारी मनीस संवसारीचें उलयतां आमी वय हें आतां टिचींग आयकून आमी करेक्शन जावन आसा पळय गे कंप्लीट करेक्शन जालां जाल्यात गे कोणी जावना हांव जावना सिस्टर तुमी जाल्यात गे जायना त्या खातीर आमी देवाच्या उतराक आमी इडें दिजे कित्याक म्हळ्यार आमी देवाची उतरां केदाळे आमी आमच्या आत्म्याक आमी हें करता तेदाळ आमचो आत्मो एक्टीव जावन त्या उतरांक आमी आतां उलयता पाड उलयता आमकां केदाळे आतां तुमचे देगेन कोण आसता कोण आसा खंय आसा आनी एक कोण देवदूत आनी सैतान दोनी आसात तुमी खंयचें उतर उलयता तें उतर तो व्हरता तुमी कोणाक उलयता तें उतर व्हरता ताचो पालितांश तो हाडून येता बरें उतर देवाचें उतर आयलें जाल्यार तूं देवाचें उतर तूं पिकअप करता आमचो बडवो देवाचो बडवो तो वर्ण आमकां बरें पालितांश हाडटा तरी आमी खंयचें उलोवन उलयचें देवान आमकां हर एक संगती करून दिल्यात पूण आमी त्या विशयांत आमी चिंतिना आमी आमचेंच उलोवन आसा आमचेच संवसारी रटावळी आमचीं भुरगीं आमचें शिकप आमच्यो डिग्र्यो आमचें तें आमचें हें कांयच ना देवाची आमकां वळख देवाचें उतर आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमचें जिवन केदाळें तें सुफळ जायना आमकां जिजून मागीर इतलें ताणें येवन संवसारांत येवन करून दवरून काले फायदो आमी प्रत्येक तेत्त वाटेन वेता जाल्यार त्या खातीर जिजू सगळ्या मनशां कुळाक आयला आमी आमचें काम काले संवसारांत काम करचें आनी पयशे करचे न्हय चिंचे आमी सुवार्था प्रगट करीचे आमी जिजू विशीं सांगाचे आमी जिजू विशीं सांगना तरी आमी संवसारांत जियोन कांय फायदो ना आमचें मेन जिजून आमकां धाडलें त्या खातीर देवान आमकां केल्लें त्या खातीर संवसारांत आमकां देवाचें काम आमी करीचें ल्हान ल्हान संगतींनी कोणी मेळटा आमी उलयता ताचें कालें सांगता ते जाल्यार आमी देवाचें उतर मुखार घालीचें ताका देवाच्या उतराची वळख दिचें आमी सकाळी क्रिस्तांव म्हणटा सकाळी देवाच्या उतराचेर वळखीचेर आसात गी आमी भवार्थी म्हणटा भवार्थ म्हळ्यार कोत्ता गी कोणाक आमी बरोशन आसच्या संगतीचो तारो आनी आमकां ताचे विशयांत आसची खात्री ते ब्रदर सांगतले आतां वय त्या खातीर आमी चिंचे म्हाका पोर एकलो म्हजो अंकल म्हणलो हांवें अशें ताका हांवें टिचींग दिवचें केदाळाई ताची भुरगीं नात हांगा त्या खातीर तांकां आमी घरा वचून हॅल्प करचें तें करचें पुरो आमी करता सो ताका आमी टिचींग अशें दिताना म्हणटा ताणें बरें हें म्हळें आमी क्रिस्तांव देखून आमी बाबार्थी म्हळ्यार ताणें तो म्हणून ना ताणें जनरल सांगलें आमी क्रिस्तांव देखून आमी बाबार्थी म्हूण चिंत्ता
पूण बवार्थाचें डॅफिनेशन तूं गोत्तू नासतना बवार्थी कशें जावचें. त्या खातीर आमी क्रिस्तांव, आमी बवार्थी, बाकीचे अनबवार्थी आमी म्हणटा. आमी कशें म्हणचें तें? सगळ्या मनशा कुळाक देवान रसलें जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कित्याक आमी अनबवार्थी म्हणाचे? आमी थोड्यांक देवाचें उतर दिता, आमी दुसऱ्या मनशांक आमी दिता, ते जाल्यार तांकां देवाचें उतर सडन काम करता. आमी एक काली वायट बूक एका मनशाक दिल्लो, आमच्या नेबरांत, एका फॅमिलीक काली ताणें बूक वर्ण पळय लागीं उत्तू ना न्हय त्या दीस न्हय फस्ट डे वर्ण ताणें पळय लागीं गोत्तू ना म्हाका. ताका सांगलें, म्हजे मिसेसान सांगलें पुरो, ताका एक्सप्लेन केलें अशें अशें म्हणून. ताच्या भुरग्याचे इल्ले प्रॉब्लेम आसले. त्या दीस राती नितीन ताका तूं कित्या टेंशन करताय म्हणून ताका जिजून सांगलें म्हणून. जिजूचीं उतरां खंयच्या घरांत वेतात त्या घरांत काम करतात. आमी जिजूचीं उतरां दिवंक बी येता, तो तसो वसो फाल्यां सकाळीं कांय प्रॉब्लेम जायत गी कांय सकाळीं मनशांक मस्त मनीस कश्टांत आसात तांकां आमी देवाचीं उतरां दिया. पूण ताचे वरनी पयलीं आमची जिणी आमी करॅक्ट करून कानगेचे. आमी करॅक्ट करून कानगे नासतना आमची जिणी समाना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिवंक जायना. त्या खातीर आमकां देवान दिल्ली जबाबदारी आमी खंडीत आमी ती करीचे. आनी देवान करून दिल्लें, करून दवरलें, जिजून आमकां कितें करून दवरलां तें आमी जोडीचें. ते दाळा मात्र आमची जिणी संपूर्ण जाता. कंटिन्यू कर. फस्ट जॉन 4:4 म्हणटा, आमचे सोमे आसा तो आत्मो संवसारा सोमे आसल्या आत्म्या प्रास चड बळा दी. आमकां देवासोत्त आत्मो दिला. जिजून केल्लीं कामां आमी करयत म्हूण जिजून सांगलां, जिजून दाखयलां. म्हजे वरणी वरती कामां तुमी करशात म्हणून सांगलां. आमी ह्या परिस्थितींत आमी करूंक शकता गी? जिजून केल्ले बरी कामां आमी करूंक शकता गी? शकता. प्रेज गॉड. जितन ब्रदर म्हणटा आमी करता म्हणून कॉन्फिडंट. प्रेज गॉड. खंडीत आमी करयत, आमकां आमी करता करून जिजूचे वरणीवरती वय खंडीत. कित्याक म्हळ्यार देवासत्व आत्मो आमचे भितर आसा, आमी खंडीत करता. आमी देवाक आमी यंत आमी देवाचीं कामां आमी केल्ले कुडले देवाक दिवची महिमा. आमी केदाळे आमची अर्गां स्तुती आमी देवाक भेटयल्ल्या टायमार आमकां हर एक आमकां करून दवरलां. आमी अर्गां स्तुती दिल्यार जालें. आनी आमी जिजून केल्लीं कामां आमी सतमानीचे. आमी सतमानिना जाल्यार आमकां बवार्थ येना. सत म्हणल्यार मात्र आमकां बवार्थी येवचें. तें मूळ हांवें म्हणत आमचें सत मानचें. जिजून कितें केलां तें सत मानचें. ताणें सांगिल्लीं उतरां, ताणें आमकां कितें पवित्र पुस्तक आसा धर्मशास्त्र म्हणटा आमी
आम्ही आता एका मनशाचं मत करतं जाल्यार आम्ही काय करतात ताका पहिले हां बुजून देऊन काय जाऊना ताका आम्ही काय करता आम्ही त्याची ओळख करता आणि तो मनीस कसो म्हणून ॲनालाईज करता तो मनीस बरो गी पाड गी म्हणून आम्ही त्याच्या विषयात माहीत कलेक्ट करता मागीर ताचे कडेन आम्ही फ्रेंडशीप करता मागीर ताका आमचो कांय मोग दिता पळय आमची कितली कंडिशन आहा पळय आं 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 त्या खातीर आमी जिजून आमकां अनकंडिशनल लव दिला तसो मोग ताणें हो मनीस कसो तसो असो म्हण पळोवना कित्याक म्हळ्यार सगळे मनशांक ताच्याच आत्म्यान ताणें रचताना सेम एबिलिटी सगळ्यांक दिल्यात पूण आमी कालें करता आमी मनशां मदें मनशां मदें आमी सेपरेशन करता आमी तो कितलो वेट आसा वो कितलो हें आसा म्हणून आमी तें लॅग घालता जिजून आमकां तसोलो मोग करूंक सांगूना जिजून आमकां आमी कसो आमच्या सेल्फासो आमी मोग करता तसोच मोग पेल्यासो करूंक सांगला आतां आमी जिजून दिल्ल्या दोन उपास उपदेशांत आवन एक देवासो एक पेल्यासो मोग हे तीन खांबे देव हांव आनी पेलो हे तीन खांब्या वयर आसा सकळी तेदळा मात्र जिजूची शिकोवण ही कंप्लीट जाता आमी काल ही देवासोत्त मोग करता म्हळ्यार पावना नाजाल्यार हांव पेल्या सोत्त मोग केल्ले कुडले हांगा देवासो मोग केल्ले बरी जायना आमी हे तिनी आमी बॅलन्स करन देवासो अतिमोग ताका आमी दिवचो मान आमी कोणायकी दुसऱ्यांक दिवंक ना हांवसो देव म्हणटा म्हजे शिवाय दुसरो देव ना म्हणटा बायबलान म्हणटा गे तरी आमी त्या देवाक सोडून आमी दुसऱ्या फाटल्यान गेल्ले हांव गी आं गुटान येतात कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन तांणी सत मानुना भवार्थ ना तांचे थंय देवाची आशिर्वादां येना जिजून केल्लें कार्य आमी सत्मानिना जाल्यार आमी भवार्थांत वचूंक जायना त्या खातीर किर्तनांत 22 आसा ते जिजूचे वय कश्टांची काणी ती ती वाचा तुमी तातूंत ते तुमी चिंता पाटया ताचे विशयन तुमकां कळटा जिजून कितें केलां आमचे पसत आमकां संवसारी संगतींत आमी इतले राटावळींत बुडता आमकां आमकां संवसारी संगती बरें मेळ्ळें कुडले आमी मागीर देवाचो उडास ना आमकां हर एक आमी चिंतल्ल्या प्रमाणे आयिल्ले कुडले आमकां देवाचो उडास ना पूण आमी चिंतिना तें देवातावन आयलां हांगी आनी एका वाटेन आयलां हांगी म्हूण आमी चिंतिना तुमकां सैतान म्हणली हें आसा पळय ती अशें काम करता गे तो देवा बरीत एक्ट करता ताका ताचे तुमचे चिंतना अशी घालता गे देवा बरीत एक्ट करचे बरी करता तो पूण आमकां आमी त्या दळा होली स्पिरिटा कडेन मागाचे आमकां तें डिसिशन करूंक येना जाल्यार होली स्पिरिट म्हाका गायड कर हें कशें आसा
म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत एक फुटी जाल्लें, म्हाका जोर दांत दूख काले आसले हांगा वय ते निज्यो म्हणटात न्ही, निज्यो निज्यो कडे काले मास्कूट वय ते आमगेर गॅस्ट आयिल्लीं, म्हाका त्या डॉक्टर आशिल्लो आनी वसोंक ना आनी संजेर म्हजे मिसेसाचो डॅडी येयल्लो हुशार नातलो थंय गेले आमी पळोवंक. राती घरा फाटी येताना जोर दूख म्हळ्यार सोसूंक जायना तशी दूख. थंय आमच्या एरियांत एक डॉक्टर आसता, तो सकाळीं 4 वरां तो काम करता. 4 वरां उपरांत ताणें घरा येचें फांत्यार, मागीर प्रत्येक 11 वरार फाटी येवचें ताणें, म्हळ्यार तितली ताका पेशंटां तो मात्र मेळटलो. पूण म्हाका सोसूंकूच जावं ना ही दूख, सो हांवें गेलो आनी आतां काले घरचें थंय हांवें 4 वरां रावंक जायना म्हाका. तो ओपन करून हांव गेलो ते जाल्यार तो म्हणटा वेट कर हांव तुका सांगता म्हूण. ताका हांवें चिंतलें मनान जायत म्हळें, भायर बसलो, होली स्पिरिटा कडेन मागलें हांवें, होली स्पिरिट म्हाका गायड कर, म्हाका काल हें करचें म्हणून कळना. थंय तावन उठलो, भायर एक फार्मेसी आसली थंय गेलो, तो म्हज्या वळखी सोद फार्मेसी. ताका सांगलें हांवें अशें अशें म्हाका पेन आसा हांगा, नुस्तो पेन आसा, एंटीबायोटीक काले दिताय गे म्हळें. ताका तो म्हणलो एंटीबायोटीक बेडा नानून जस्ट ಒಂದು ಪೇಯ್ನಿಗೆ ಒಂದು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಮನಲ್ಲಿ, ಎಷ್ಟು ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್ ಕೊಡಲಿ ಮನಲ್ಲಿ. ತಕ ಅವೆ ಮಳೆ ಒಂದು 4 ಕೊಡಿ ಮಳೆ ಮಳೆ ಕಿತೆ ಮಳೆ ಮಕ ಸುಸುಂ ನೈನ ತಿ ದೂಕ ರಾತಿ ನಿದಾನ ಮನ ಕಂಡಿತ ಗೊತ್ತ. ಅವೆ ಕಾಲ ಗೆಲರಿ ತಿ ದೂಕ ರವಾನ ಸೋ ಅವ ಗೆಲ ಗರ ಕಾನ್ ಗೆನು ಗುಳಿ ಕಾನ್ ಗೆನು ಗೆಲ ಏಕತ್ ಅವೆ ಗುಳಿ ಕಾನ್ ಗೆನು ಬರೆ ನಲ್ಲ ಮನ ಮನ ನಾ ಕಿತೆ ಮಳೆರ हांव तांतू आपडटना तांतू 5 आसले, म्हळ्यार पू म्हणटात न्हय ते आसले. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठ्ठना ते खंयचेय ना. आतां 5 जाल्लो गाय केदाळे 2-3 दीस हील जावंक लागतात, पूण दुसऱ्या दिसा पळयतना नॉर्मल आसा, गायत ना. पूण देवाची उतरां म्हणून ताल्लो. पूण आमकां केदाळे देवाची उतरां म्हणले हें आसा पळय, ते आमकां हर एका वाटेनी काम करतात. त्या खातीर आमी देवाच्या उतरान केदाळे रावया आनी ताच्या मोगांत रावया आनी सकाळी आमकां जैत आनी सुफळ आमकां खंडीत मेळटा. सिस्टर प्रेयर ओके कोण येतात गे थँक्स गिव्हिंग कम कम ये माईक अर्गान तुका सोमिया, अर्गान तुका जिजू, थँक्यू जिजस. मोगाळ सोमिया, आयसो वचून दियेत म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. तुवें आज आमकां जेजूच्या मोगा विशयांत शिकोवण दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. जेजूच्या मोगांत कशें रावचें म्हूण तुवें आमकां ह्या भावा मुखांत शिकयलें, त्या देखून हांव तुका अर्घ दिता. हें हांव मागणें हांव करतां जेजूच्या पुताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन.